भाजपाची दक्षिणेची उमेदवार पल्लवी देंपो जाल्यार उत्तर गोयचो उमेदवार श्रीपाद नायकान आपल्या प्रचाराक सुरवात केल्या। वास्को आनी दाबोळे उपरांत आता पल्लवी देंपोन फोंड्या प्रचार सुरू केला। लोकांचो उपाट प्रतिसाद हे वेळार पळोवपाक मेळ्ळो। जाल्यार उत्तर गोयचो उमेदवार श्रीपाद नायकान लेगीत लोकसभा वेंचणूक मोहिमेक एक भाग म्हूण थिवी आनी साळगांव आपल्या प्रचाराक सुरवात केल्या। पळयात। आणि म्हाका खात्री आसा की आमी ते वावरले नंतर हे दोन्ही सेक्टर आणि ज्यांचे कार्य आसा त्यांचे कुटुंबाचे जे आसा पल्लवी आसा जी कॅन्डिडेट जे आसा म्हणजे कुटुंबाचे काम आसा तेजे कुटुंबाचे काम आसा। हांव मुख्यमंत्री आसतना पयला आनी आतां पयला जे गोंयांत आयज कितलेशे भुरगे हांगासर शिकिल्ले आसतले डेपो कॉलेजी आनी डेपो कॉलेजीची एकच कॉलेज ना खुबशी कॉलेजी आसात आनी कोणी म्हणटात की कितें करता काय ना ही सगळी संस्था चलयता एज्युकेशन जी भुरगीं आयज भाग घेता आयज सगळे भुरगे भाग घेता आनी भुरगीं आयज क्वॉलिफायड जाल्ले आसा ती चलयता म्हणजे ती सादी ना म्हणजे ती हुशार आसा सगळें चलयता। आनी तिका जे आमी आयज आमचे पक्षान कॅन्डिडेट दिला प्रायम मिनिस्टर आमचे मुख्यमंत्र्यान हे आसा की तिका पोवन तिकेट दिल्ले आसा ते एक बरी काम करता म्हणून आनी म्हाका खात्री आसा तेजी काम जें आसा पळय तेणी केलां आनी आतां ती संस्था चलयता सगळ्यो डेव्हलप हेज्यो संस्थेच्यो आमचे कंपनी सगळ्यो हेज्यो सोसायटीच्यो सगळ्यो कॉलेजी ती पळयता म्हणजे ती तशी बेकार ना ते भुरग्यांक आमकां सगळें तशें ज्ञान दिवपाक ती भोंवता म्हणजे आतां काय ते मर्यादीत आसचे गरज आसना ती गोंया सावथ गोवा प्लस भारतान तिचो हातभार लागतलो भारतीय चलोवपाक मुखेल चलोवपाक मदीं पडटलें आनी आमी एक काम करपाक जाय की सगळ्यांनी आमी जशें आयज आमी म्हणटात की प्रमोद सावंताचे जशें हात बळकट करपाक जाय तशें प्रायम मिनिस्टरचे हात बळकट करपाक जाय की हे फावटी आमी तशें 380 400 पार ह्या म्हणजे म्हणतात की बायलां खातीर अमकें करपाक जाय महिला खातीर अमकें करपाक जाय अशें फक्त तोंडान म्हणटात पण स्वता कोणाक करून दाखोवपाची केन्नाच हिंमत ना आनी ती हिंमत फक्त भारतीय जनता पार्टी कडेन आसा आनी त्याच खातीर आमकां दक्षिण गोंयांतल्यान एकदां महिला उमेदवारी दिल्ली आसा आनी हो खरें म्हणचें जाल्यार आमच्या महिलांचो सगळ्यांचो एक सन्मान जावन आसा म्हणजे खऱ्या अर्थान नारी शक्तीक जर कोणी सन्मान दिला तर तो भारतीय जनता पार्टीन दिल्लो आसा। आणि त्याच खातीर आमी सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टी खातीर खरें मनाक आदरान काम करपाची गरज आसा। आमकां खबर आसा की गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वा सकयल गोंय राज्याचो जाल्लो विकास आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा आणि आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या नेतृत्वा सकयल जाल्लो विकास आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा आनी तो खरें म्हणजे जाल्यार आमकां आज जे आमी हांगसर प्रमुख कार्यकर्ते आसा आमची सगळ्यांची जबाबदारी जावन आसा की जो विकास जाला ज्यो हे आसा त्यो सगळ्यो तळागाळा पर्यंत पावोवपाची आसा गरज आसा। आमी मुद्दाम पळयात भारतीय जनता पार्टी सदांच बायलांक केंद्रबंद दवरून सगळ्यो स्किमी केल्ल्यो आसा। सगळे जे कितें केल्लें आसा तें बायलां खातीर जे कितें बऱ्यो गोश्टी केल्ल्यो आसतल्यो किंवा समाजा खातीर कितें बऱ्यो गोश्टी केल्ल्यो आसतल्यो त्यो सगळ्यो आमकां तळागाळान पावोवपाची खरी म्हणचे जाल्यार सगळ्यांची आमची जबाबदारी जावन आसा आनी आमी हांगसर प्रमुख कार्यकर्ते आसा ते आमी सगळीं जाणां मेळून करुया। ही बैठक फक्त प्रमुख पदाधिकारी 100 ते 150 जाणांक आपयली म्हणून तुमचो उत्साह पळयता आयज आमी 200 जाण क्रॉस जाल्ले आसा 200 पेक्षा चड लोक आयिल्ले आसा। तुमचो सगळ्यांचो उत्साह पळयता ह्या निवडणुकीत फोंडा मतदारसंघाच्या 15,000चो टप्पो पूर्ण करतले हे म्हाका खात्री आसा। म्हाका सगळ्यांनी गांवांत वचून जे लाभार्थी जे आमचे स्किम्साचे जे लाभार्थी आसा तांकां वचून मेळ्ळे तेंचे व्ह्यूज घेतले आनी तेंचे म्हणणे आयकून घेतले आनी आमी पळयलें की आमकां एक पर्सनल एक्सपिरियन्स की थोड्यांनी आमकां उंचूच प्रतिसाद दिलो थोडे भायल्यान आमकां व्हिडिओ सुद्दां दिलो की प्रायम मिनिस्टर कॉन्फ्रेंस करता म्हणून आमी जे आमकां स्किम्स वेलफेअर स्किम्स जी आमकां पावयली महिलांक सो हे सगळें पळयता जाल्यार म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी दोन्ही सीट घेवपाक कांयच प्रॉब्लेम ना। आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी म्हणजे आमी काम करता आमी आतां पोटतिडकीन काम करून हो सावथ गोवा सीट हो आमकां असो फोंड्या मतदारसंघात आमी जास्तीत जास्त मार्जिनान आमी जिखून येता। आमी दुबावना तुमच्या सगळ्यांचो सहकार्य आनी आमचो
गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.